हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू द चॅनल. हांव समजता सगळीं बरें आसतली म्हण आतां हांव चपाट करूंक घाता. ब्रेड आसतना स्लायस ब्रेड आहाय थंयसर हांव चपाट करता. काल हाडले रिमनान स्लायस ब्रेड, सो म्हाका नाकाय आनी तेकाय बी बँक हॉलिडे आहा न्हू, सो ती आहाय घरा कडेन. सो आज तेंकाय बी चपाटी दिता. हाले हांव हातली स्लायस ब्रेड आनी म्हाका हांव पयलेंसो न्हू पीठ न्हू हांव कॅनडा यूज करता, सो तें म्हाका लायक जाता. मागीर हांवें न्हू काबार जालें मागीर बेश्टें चोया म्हणलें ट्राय करून आशिर्वाद हाडलें, तें म्हाका तितून लायकूच जायना. मागीर रिमनान आनी ट्राय करपा एलिफंट हाटा हाडलें, तेंय म्हाका लायक जायना, तें सारकें दिबोर जावपा लागलें चपाट्यो. सो आतां पोतून तें पीठ हाडलें न्हू आनी तें बरें सॉफ्ट जाताय आनी न्हू कलर मातशें डिफरंट जाता पिठाचो. दाखयता तुमकां. आतां हांव चपाट करूंक घाता. बी जालें न्हू. हांवें 2 हेका गार्लीक बटर लायला. तुमकां जाय जाल्यार लावपा जाता ना लायनाकाय. घी जाल्यार घी लाय ना लायनाकाय. आनी ओद हांवें चपाटी तेंगेले भुरग्यांगे आहाय ते चपाटी हांवें कांय लायलो ना, बटरूय लायलो ना, घी लायलो ना आनी ते बेश्टे दवरलाय. जाय जाल्यार लावपा जाता. केसी जाल्यार हांवें केसी रोखडो स्मेल येता, सो ते खावपा वचना म्हणटरी हांवें लायलो ना. मागीर हेका लायलें. आनी काल न्हू हांवें केक केल्ली, फीश केक, कॉड फीश. सो आनी कॅसीन कितें केलां, फोटो काडून दवरलाय. तेका कितें लायक जाता न्हू जाल्यार फोटो काडून दवरता. आनी न्हू तितून हांवें आनियन घालूं ना, पावडर घायलो. पावडर घायलो म्हणटरी कांय मेळना न्हू, आनियन बी मेळना. तेका लागून तें बरें घोस्तान खायलो. तशें कोता तेका दिवपा जाय जावं कितें कोता न्हू जाल्यार हांव आनियन पावडर घाता, मागीर तें खाता. नाल्यार कितें जाता, आनियन घायलो चॉप करून भाजून बी तें मागीर मेळटा न्हू, सोदून सोदून मागीर थिंगा टायम काडटा. तेका लागून हांव तेशें कोता. आनी हांव पयलीं कितें कोतालें, आयसलँडासून हाडटालें 4 पॅकेटां 5 पॅकेटां कॉड फिशां रावंड येतालीं आनी क्रिस्पी सारकीं बरीं लागतालीं. रेमन सदां म्हणटालो तूं कितें हाड काय म्हूण, तुज्यान करूंक जायना काय म्हूण ट्राय कर. 2 पाट हांवें ट्राय केली, बरीं जावना. 3रे पाट बरीं जालीं आनी काल केल्लीं बरीं जालीं. हांव तुमकां शेअर करता ती रेसिपी केन्नाची. ओके, सो आतां केल्लो हांवें न्हू जायतीं केली. काल केल्लीं म्हळ्यार जायतीं केल्लीं हांवें. सो दुसऱ्या दिसा ब्रेडान बी जावं चपाटी घालून बरें आपटून तेका लागून हांव मातशें मायजू कोता कितें कोत जाल्यार. सो आतां म्हगेली चाव एन्जॉय कोता. आतां हांव न्हू फीश फ्राय कोता आनी मसाला फीश फ्राय पोस्तां हाय 8 कितू हाय अशीं आनी ती बेश्टी फ्राय करूंक जाताय नाल्यार तुमच्यान रव पसून लायन फ्राय करूंक जाताय. ती तुमगे खुशी. एक पाट हांव न्हू रव लायन तोडटोलें आनी एक पाट केल्ली हांवें बेश्टी तोडोली. म्हणजे रव लायन आसतना म्हळ्यार बरी जाल्ली
आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी ट्राय केल्यार जालें. गोंय मेळटा दोना नुस्तें न्हू नाक दिसतालें आनी हिंगा UK नुस्तें जाय दिसता. नुस्तें म्हळ्यार सारकें हॅपिनस जाता सारकें. जोबो खायनाय न्हू हिंग चड चिकन पापड तांतयां भाजी तसलें खाताय. सो हिंग नुस्तें मेळून केन्ना गोल्डन पॉम्फ्रेट बी हाडी न्हू चडशीं हांव ती कोडये घातां आनी केन्ना रेमंडसो दिता रेचाद बी लायन. सो तेदोन दिता हांव म्हळ्यार चडशें मुगे कोडये घालप ती आनी म्हणजे कोडये टेस्ट येता न्हू आनी दुसऱ्या नुस्त्या जोबो येना कोडये चड टेस्ट येता म्हाका ती घातां. आनी इसणां बी पोसता हाय न्हू जाल्यार हांव ती फ्राय कोतां. हांव ती जोबो कोडये मोटे बी आहाय जाल्यार कोता येता न्हू ही बारकेले पातोड आहाय सो हांव फ्राय कोतोलें आनी हांव ही रेसिपी तुमकां शेअर कोतलें. तुमकां जाय जाल्यार तुमी मागीर ट्राय केल्यार जाली. हिचो ही इसणां पोसता हांय वॉश केलें आनी ड्रेन करून दवरलें म्हणजे उदक नाक न्हू म्हाका. मागीर मसाला जाय जाल्यार उदक ड्राय जालो न्हू जाय जाल्यार इदें उदक घालूंक जाता न्हू. सो हांवें पयलीं ड्रेन केलें आनी हांव तांकां मीठ लायन दवरतलें पातळशें लायतलें कित्याक मसालाकूय घाता हांव. सो आतां हांव इदें लायतां. हें आतां इसणां पोसता प्लेटींग घेता. हे 2 इसणां पोसता हांवें केल्याय न्हू प्लेटू. सो तांकां हांव मीठ लायतां थोडें थोडें लायतां दोनी सायडी लावपाचें हांव. आतां हें नुस्त्या मीठ लायलें न्हू आतां मातशें हांव रेस्टिंगा दवरतां. हिंगा हांवें मसालो सगलो काण दवरलो आहा आनी एक एम्प्टी कंटेनर घेयला. हिंगा हांवें लायम ज्यूस घेयला. तुमकां कितू जाय तें घेयाय आंबट तुमकां जाय ते भाशेन घेयाय. सो हांव 1 लेमन ज्यूस घातां आख्खो फूल. हिंगा हांव विनेगर घेतां. सो तुमकां कितू आंबट जाय तें तुमी घालेय. सद्या हांव थोडी घातां आनी मागीर जाय जाल्यार घातोलें. हिंगा 1 टीस्पून टर्मरीक पावडर घेयला. 3 टीस्पून हांवें कॉरिएंडर पावडर घेयला. 1.5 टीस्पून हांवें गरम मसाला घेयला. हिंगा हांव जिंजर गार्लीक पेस्ट घेतां 1 टेबल स्पून. 1 टेबल स्पून हांव चिली पावडर घेतां. तुमकां जाय जाल्यार आनीक घेयाय. थोडें सॉल्ट घातां. करी लिव्स घेयले बारीक चॉप केले. म्हणजे फ्रोझन त्यो तुमकां फ्रेश जाल्यार घालय. फ्रेश कोरिएंडर लिव्स घेतां. हिंगा हांव मस्टर्ड ऑयल घेतां 2 टेबल स्पून. मस्टर्ड ऑयल ना न्हू बेश्टे पसून ऑयल यूज कोराय. आतां हें मिक्स कोतां. आतां हिंचो ही पोसता हाय न्हू आतां हो मसालो थोडो काडटा न्हू आनी एक लायतां दोनी सायडीन लायन तशें दवरतां. हें आतां फिश न्हू मसालो लायन जालो. सो आतां हें दोनी प्लेटू रेस्टिंगाक दवरतां. रवो घेतां तुमकां कितू जाय तो घेयाय. हिंग थोडें हांवें तांदळां पीठ घेयला. जाय जाल्यार घेयाय नाल्यार घेयनाकाय ऑप्शनल. घेवपाकू जाय म्हूण ना. हांव थोडी ऑयल घेता पयलीं अशें गरम जायन दी कायल.
केकूय इसणां पॉज केलाय हां आनी तेका रवो लायता दोनी सायडीन. आतां इसणां पोस्त आहाय न्हू हांव दोनी सायडीन फ्राय केलें म्हणटरी काडटोलें. दोन हांवें रवो लायन फ्राय केले आनी दोन हांवें विदावट रवो लायन फ्राय केले. ल्हानशें बेबीक चोय हांवें फर्स्ट टायम चोयलें केन्ना चोवूं नाय. पयलीं व्हडलीं आलो न्ही ती डबलीश येतालीं सो तीं चोयलोलीं आनी फर्स्ट टायम चोयलें हांवें चोयन हांवें रेमाना सांगिल्लें केच जाल ती चोय म्हळें क्वॉन्टिटी आनी कांय नाय चो म्हळ्यार कोणाकूय दिवपा म्हळ्यार बरी अशी ल्हान सायज आनी आमगे पुसोयचो हावपाक कुस्तार कोताय हाजी ओपन करपा जाय म्हूण हांवें काडलें. आनी हे मुगे व्हिडिओ हांव तुमकां कितें चोवपा सोदताय न्हू न्यू सो हांव ट्राय कोता म्हाका सांगल्यार जाल्यार हे व्हिडिओ तुमी लायक कोराय शेअर कोराय सबस्क्रायब कोराय आनी हांव बेगीन मेळटोलें नेक्स्ट व्हिडिओ काळजांतान मोग आसूं. कीप स्मायलींग अँड ऑलवेज मेक अ वंडरफूल मेमरी.